सांत्रितीन आकवार मोरेच्या मुस्कार मुकुट गायलो आणि केली तिका स्वर्गार आणि संवसाराची राणी. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राय समकायो, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दाय आसा, ओसऱ्या मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुझो पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ ओ म्हजे म्हजे जेजू जेजू बगो आमकां निवारण आमकां कांय गोडाच्या उज्यातल्यान उज्यातल्यान सगळ्यात सगळ्यात सरकार करून चौकस असलेल्या उबी रावया. नमान राणे का तुझे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आणि बळवसो आम्ही परदेशी वेची बालका तुका उलो मारता या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शर्यतीनी तुझी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाळे आणि मुगाल तुला बाकवार मरे या पदेसा उपरांत तुझो पूज येसू आमकां दाखय. बागेन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्या. पाप साहेबाच्या इंतेसा पासत आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझी रास आमकां यो, तुझी कोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपे मलेले सुरेश प तुझे त्या आश्रयामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज येसू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. बोस मायेका क्लुतीन बोलले राणी स्वर्ग संसाराचे
सदांच आमच्या मोगाला असलेले साधुना काय माये मोगाशे पवाये यो माये घे आमकां तुझ्याच कोपान पवाये यो माये घे आमकां तुझ्याच कोपान. बोसाक आयज जावन आसा व्हडली परब आमच्या धर्मान. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमयाची बावतिस्माची परब. त्याच बरोबर आमचे फिरगोचेर आमी सुकूर सायबिणीचें तिसरें नोवेन करता. आयच्या आमच्या नोवेनाचो विशय जावन हा सुकूर सायबिणीचे मजतीन आमच्या बावतिस्माच्यो भासावण्यो जियोंक आमचेशी तूं राव सोमया. हें आयचें नोवेन करूंक आमकां आदार दिता जावं सुकूर सायबिणीच्या खोफरादीचे वांगडी आनी पियेदाद सायबिणीच्या खोफरादीचे वांगडी. देवान तांचेर सगल्यांचेर आनी आमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आयचे नोवेन मांडावड चलयतात हे सॅक्टर पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. तांचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर आमच्या आस्करिणीन सुकूर सायबिणीन चे विनवणेन देवान आशिर्वाद घालचे. जरी तर कोण बायलान भुरगीं हा हिंगा थोडे बांक हा आजून खाली भितर येवन तुमच्यान बसूंक जाता. आमी आतां मिसाचें बलिदान सुरू करूंक तयारी करुया ओगेपणान. याज्ञिका ह्यो कात्योक सगळी उबी रावया. Ekluts amco sumi, ekluts amco bawa, ekluts amco bautis, ekluts amco deba, pavitratmya vorvi, shanti jaban pasam, sugli ekluts amca, amka aponaryan, Eklut amco sumi, eklut amco bawar, eklut amco bautis, eklut amco deba. आयज आमचे मदें फादर गाब्रियल कुदिनो आसा. गांवांत ते चिंचोणीचे आनी आतां रुजार सायबिणीचे फिरगोजेत नावेली पाद्र विगार कसो वावुरता. ताणें फिरगोजीत तोशी सेमिनारीन एकदम बरो गोवळीक तसोच आकारणेचो वावर केला. गोंयांत आसलोल्या डायसिजन स्कॉलांनी ताणें खूब वावर केला आनी ह्या संबंदान कांय पुस्तकां उजवाड्यांत हाडल्यांत. फादर गाब्रियल तुका आमचे फिरगोजेत माये मोगाचो येवकार आनी सोकोर सायबिणीचे विनोनेन देवान तुमचे आनी तुमच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. बापाचे आनी पुताचे
आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. जो आसा, जो असलो आनी जो आमचे मदें सदांच आसतलो त्या देवाची शांती आनी कुशालकाय तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, जशें सुरवातेक आमी आयकलां, आयज आमचे पवित्र सभेन एक व्हड दीस, जेजूच्या बावतिजमाचो दीस आमी उडकून घेता. आनी जेन्ना जेजूच्या बावतिजमाचो दीस आमी उडकून घेता तेन्ना आमच्याय बावतिजमाच्या दिसाची आमकां ओळख आसल्यार आनी आमच्या बावतिजमा दिशी आमी कोण जाता आनी कसल्यो बासावण्यो आमी करता हाचेर नियाळ केल्यार अदीक फायद्याचें जातलें. देखून गरज आमच्या बावतिजमाची देखून आमकां खोल ओळख ना जाल्यार आमी क्रिस्तांव जिवीत खोलायेन जिवंक पावना. आमच्या बावतिजमाची आमकां खोलायेन ओळख आसा, बावतिजमा उदेशी हांव कोण जाता तो, जाल्यार म्हजें क्रिस्तांव जिवीत हांव अदीक नेट्टान आनी उर्बेन जिवंक पावता. जायते फावटी घडये आमी क्रिस्तांव जाल्या फकत नांवांचे. देखून देवा लागीं बोगसणे मागया, आमची काकूत कर म्हण मागून बाराबर म्हणया, हांव पातकी. सोडपूत वयता तेव्हा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या विरुद्धांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. देवाक मोहिमा, देवाक आर्गां, देवाक वाखाणणी दिवया. कित्याक म्हाका आनी तुका बावतिजमा उदेशी जेजूचो लागशिल्लो शिश्य जावंक हें व्हडलें भाग फावो जाला. ते पासत देवाक आर्गां दिवया. मोहिमान देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सोर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यात सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. तुमचे सगल्यांची इंतेसां मनान धरून आनी ह्या गांवचेर देवाचो उदीक सायबणी उदेशी आशिर्वाद मागून उदीक करून दवर एकल्या गोराबेचेर. तशेंच जण एकल्याक आमकां हें बावतिजमाचें देणें फावो केल्ल्याच पासत देवाक आर्गां दितना सगली आमची मागणी देवा म्हऱ्यान दवरया. जे वाडे आयज नव्यानाची मांडावळ करतात तांचेय पासत मागुया. देवा, जोर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो आपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सभे माजार परगोटलें.
उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान ती रावंक उरपा दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. वो आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विंचून काडलोलो, संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी नीत हाडूंक म्हज्या आत्म्यान बोल्लोलो. बोब मारून तो आड्डोना, आपलो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलोली बेट मोडिना, मिनिमिती वाट पालोयना. खोरे नितीची राजवट विस्वाशीपणान हाडटा. खोरी नीत प्रितुमेचेर स्टापोसोर तो हालचो ना. चेपोन दामून उरचो ना. ताच्या दोन शास्त्राची वाट दीप जुवे पळयत आसात. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, नितीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुजो हात हांवें दवरला, तुका हांवेंच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक कोयदी गुलाम जालोल्यांक बोणकोणींतली सुटका दिवंक. कालके खोणीन बसलोल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक. म्हजे पोरचेचो कोरार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सोर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सगळीं म्हणोया. सोर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यानो, सोर्वेस्पोराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवांक फावो ती मोहिमा सोर्वेस्पोराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सोर्वेस्पोराक पोरणिपात करात. सबाब. सोर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सोर्वेस्पोराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. दर्याच्या लारा ओसाडीचेर सोर्वेस्पोर उबो जाला. सोर्वेस्पोराचो ताळो कितलो गुणगुणीत, कितल्या दोबाज्यान घासता सोर्वेस्पोराचो ताळो. सबाब. सोर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवून देवाचो गुणगुण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो वो एकूच साद घासता. मोहिमा. दर्या सागरा वयर सोर्वेस्पोरान सिंहासन मांडलां. सासणाक राजा कसो सोर्वेस्पोर सिंहासनार बसला. सबाब. सोर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. बागयोन पावलोन तिताक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिसती पडली. ओ धर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा साणून मानसुगेन प्रामाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जियोंक ती आमकां शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवांसो धरून मुणगे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां सोर तरेचे खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो कोन्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उदेलें आमकां बोळेपण देवा आमच्या सोरवंडाराचें. उदेलो ताचो व्हड माये मोग मनशां थंय.
आमचे प्रमाणीक कोन्यांक लागून न्हय, बगर आपलेच काकलुतीन ताणें आमकां सोडयलीन. नवो जोल्म दितल्या स्नानान आमकां दुलीन आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन आमकां नवी केलीन. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताची दायजी करून त्या जिविताचो बोरवांसो आमकां आशाक देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वरकर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves por azul, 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 solves por azul. जिवामान म्हणलें, म्हजें वोन बोलवंत एकलो येता, तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. Solves por azul, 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 solves por azul. Sorves por तुमचे सोफे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक देवाचे बासावणीक ओदीक ओदीक रावतालो, देखून सगल्यांच्या मनान जुवांवा विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो. ओच बी देवान मागलोलो न्हय मू. जुवांवान तांकां समेस्तांक जाप दिवन म्हळें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हज्या वन बोळवंत एकलो येता आनी ताच्या व्हाळांची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगल्या लोकांन स्नान घेवन सोमतोच. आनी जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याच्या आंग रूप घेवन ताचेर देंवन आयलो आनी स्वर्गार्थान एक ताळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत, म्हजें तुजेर दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी नोवेनांनी वांटो घेता आनी देवाचें उतर आमच्या कानार सत्ता. आमी तर इगोर्जेन आसाव, कित्याक आमी बावतिज्म घेतला आनी बावतिज्मा उदेशी आमी सगलीं क्रिस्तांव जाल्या. आनी क्रिस्तांव जाल्या म्हणूनच आमकां हे इगोर्जेन ह्या मिसान तो हे धर्मीक वो सेवा धर्मीक रितीन वांटो घेवंक आमकां खेरीत भाशेन हक आसा. आमकां सगल्यांक आमच्या जल्माचो दीस उगडास आसा. आमची बर्थडे केन्ना ती आमी जाणाव. पूण हांवें तुमकां तर विचारशी, आमच्या बावतिजमाचो दीस खंयचो, तुज्या बावतिजमाचो दीस खंयचो? वेन इज युअर बॅप्टिजम डे? आमी जायती घडी नॉको आसतल्यो. कित्याक आमी तितलो घडी प्रयत्न करूंक ना न्हय म्हूण ह्या दिसाचो आमी व्हडलो समारंभ करिना. म्हाका मेवल्यात कांय जाण आनी कांय फामिल्यो आपल्यो बर्थडे सेलेब्रेट करिनात, पूण आपल्यो बॅप्टिजम डे सेलेब्रेट करतात, एक दोग चडश्यो न्हय. पूण भावा भयणीनो, खरें म्हळ्यार आनी बारीकसाणेन आमी पळोवंक गेल्यार आमकां सैमाच्या जल्माची आमी येदे व्हडल्यान समारंभ करता, आमचो बर्थडे. पूण आमच्या एके भाशेन
स्वयंभीक जिविताची ओ सुपरनॅचरल लायफ ह्या दिसाची जेन्ना आमी थंयसर बावतिजमा उदेशी आमकां हें सुपरनॅचरल लायफ मेळटा तेन्ना त्या दिसाची घडी आमी तितलो उगडास धरिना. देखून आमचो बॅप्टिजम डे एकदम गरजेचो जावन आसा. त्या दिसाक आमकां सगल्यांक जेजूचें जिवीत मेळ्ळें. देखून तुमकां सगल्यांक एक होमवर्क दिता. तुमी कोण पयलो येवन नांव दितात तांकां फाल्यां आंगवडे प्रायज हाडीत तुमचो बॅप्टिजम डे सोदून काडात. आनी त्या दिसाक खेरीत भशेन खंयचो तो जाण जातोच फादर एडसनाक तुमी सांगचें. भाऊ भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं हांव त्रिपुरा एक मिशनार कसो वावर करतालो. आनी तुमी जाणात त्या मिशनार वावरांनी वो गांवांनी लोक शिंपडलेलो आसता आनी चडसो थंयसर लोक दोंगरांनी रावता, जंगल्स. आनी थंयसर थंय लोक एकठांय करून आमी तांकां कांय शिक्षण दिताले आनी तशेंच धर्मा वयर तांकां शिकयताले. आनी तीं तयार जातोच जावं 50 लोक जावं 100 लोक तयार जातोच त्या कुटुंबांक सगल्यांक आमी मागीर एक दीस रावन बॅप्टिजम दिताले. तांकां क्रिस्तांव करताले. एक दीस अशें घडलें, हांव ज्या जिल्ल्यान रावतालो कुमारघाट त्रिपुरा आगरतला डायसिस थंयसर पेपराचेर बेंगॉली भाशेन थंय बेंगॉली उलयतात म्हणटच बेंगॉली भाशेन पेपराचेर आयलें कोण पाद्री खेरीत भाशेन क्रिस्तांव कोत्ता, लोकांक कन्वर्ट कोत्ता. म्हज्या पादिगाराक आपोवंक धाडलो, तो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसा ताणें. आनी म्हजो पादिगार थंय गेलो, आपल्या बरोबर म्हाकाय व्हेलो. आनी ताणें उलयता सांगलें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट, फादर यू डोंट कन्वर्ट पीपल हियर. आनी म्हज्या पादिगारान सादेपणान सांगलें, आय एम नॉट कन्वर्टींग सर, आय एम ओन्ली बॅप्टायझींग. आनी तो म्हणूंक लागलो, DM, you baptize as much as you want, Father, but don't convert them. You go on baptizing, but don't convert them. बाबा भयणीनो, तो उलयलो आनी आमी घरा गेले. आमी बातिजात दीत रावले. म्हणटच त्या जिल्ल्यांनी बाबा भयणीनो जायते फावटी खरें बॅप्टिजम म्हळ्यार कितें हाची आमकां, वो पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें हाची आमकां खोल ओळख ना. आमकां तर म्हाका तुका तर ताची खोल इन डेप्थ नॉलेज आशिल्ली. आनी बावतिजमा उदेशी हांव कोण जाता, वॉट इज माय आयडेंटिटी, हांव कोण हें म्हाका खबर आशिल्ली जाल्यार आयज आमचें गोंयच म्हणया वो आमचो वो गांव, नागवाचो गांव एकदम दुसरेच भाशेचो जातलो आसलो. बावतिजमा उदेशी खेरीत भाशेन भाऊ भयणीनो आमी जेजूचे गुदार्थ कुडीचे वांगडी जाता, मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आनी बावतिजमान भितर सोदता तेन्ना आमी खेरीत भाशेन एके सोसायटीन भितर सरना, एका क्लबान भितर सरना. आमी एका क्लबाचे मेंबर आसा, जावं लायन्स क्लब आसता, जावं रोटरी क्लब आसता, जावं लुईस गॉमिस म्हण सोसायटी ओ ट्रस्ट आसता, ताचे आमी मेंबर आसता. आतां आमी क्रिस्तांव जावन ह्या जेजूचे सोसायटीन ओ जेजूच्या क्लबाचे वांगडी कशें न्ही. देर इज अ डिफरन्स. ओंतोर कितें, जेन्ना तूं क्लबाचो मेंबर जाताय, लायन्स क्लब ओ रोटरी क्लब, तेन्ना तूं त्याचे आयडियल्स कितें आसा ते तूं जियोंक सोदताय आनी ते पाळटाय. पूण जेन्ना तूं क्रिस्तांव जाताय, जेजूचे एके भाशेन जिवितान भितर सरताय, जेजूचें जिवीत तुज्या जिवितान भितर सरता. म्हणजे जेजू तुज्या जिविताचो भाग जाता. देखून आमी जायते फावटी म्हळ्यार जेजू दाखवेल आमी फांटे. काय बरें समजोंक आमकां जेजू दाखवेल आनी तातूंत आमकां एक एकल्याक ग्राफ्ट केल्लें आसता. म्हणटच जेजूचें जिवीत आमच्या जिवितान भितर सरता. बावतिजमा वी आर ऑल ग्राफ्टेड इन टू क्रायस्ट. जावं आमी रोजयेचो ग्राफ कोत्ता, आंब्याचो ग्राफ कोत्ता आनी ग्राफ करून एक झाड दुसऱ्या हातून घालता आनी ते मागीर सगळो रोस तो घेता. तशेंच कितें आमच्या ओत्मिकोदान आमच्या जिवितान जाता.
आमकां खेरीत भाशेन वी आर ग्राफ्टेड इन टू क्रायस्ट आनी जेजूची गुदाड कूड आमी घडून हाडटा आनी पवित्र पुस्तक आमकां खेरीत भाशेन सांगून दिता रोमकारांक बरोवन आमकां 12वे आवेसरांत आमकां मेळटा आमचे कुडीक साबार सांदे आसात पूण सगळे सांदे तेंच काम करिनात म्हणजे आमी जेजूचे गुदाड कुडीचे सांदे खरें म्हळ्यार खरेंच जशी मनशाची कूड एक पूण तिका जाय ते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घडटात तसोच क्रिस्त कित्याक म्हळ्यार आमी सगळीं जावन आसाव जुदेव जावं ग्रेक जावं गुलाम जावं स्वतंत्र जावं एक कूड आमी बावतिस्मा उदेशी जेजूचे गुदाड कुडीचे सांदे एक एकलो एक एक गुदाड कुडी जेजूचे गुदाड कुडीचे सांदे जेजू मस्तक आमी सांदे बाबडीन हे सोत आमी ओळखून घेवंक जाय आनी हें सोत आमी ओळखून घेता तेन्ना वी आर ऑल कनेक्टेड आमी एक जर हांगासर दुसऱ्या दुसऱ्या वाड्यांतलीं मनशां जाल्यार वी आर ऑल कनेक्टेड पीपल देर इज नो डिस्कनेक्शन आनी ते पासत आमचे मदें एकपण घडून येता आनी तुमी जाणान आतां कितें जालें जाल्यार रोखडीच ती दूख जाता ओ पांयांक कितें जालें जाल्यार आख्खें आंग फोडटा ओ किडनीक कितें जालें जाल्यार लांगसान म्हणोंक जायना म्हाका कित्याक पडलां आय हॅव नो प्रॉब्लम आय डोंट वॉन्ट अशें म्हणोंक जायना तो म्हजो प्रॉब्लम न्हय ना एक एक सांदो कुडीचो आमकां एक एक भाशेन गरजेचो तशेंच आनी एक एक सांदो मेळून आख्खी कूड घडटा तशेंच आमी बावतिस्मा उदेशी जेजूचे गुदाड कुडीचे वांटे हो जेजूचे गुदाड कुडीचे आमी भागेली जाता देखून बावडीनो हें सोत आमी ओळखून घेवची गरज हें मुळावें सोत जावन आसा आमी जेजूच्या गुदाड कुडीचे सांदे the church is a living organism मेलोलें न्हय is a living organism तुमी जाणात आमकां सेल्स आसात आमकां मॉलिक्युल्स आसात आनी जायते फावटी कात सुकता सेल्स भशेन मोडटात आनी दुसरे न्यू सेल्स येतात आमी जशें वाडटा तें आमकां दिसती पडटा तशेंच एक एकलो मनीस जावन आसा एक एक सेल जेजूचे गुदाड करचे वी फॉर्म वन बॉडी ऑफ क्रायस्ट थ्रू बॅप्टिजम आनी ते पासत बाबडीनो आमी हें गरजेचें जावन आसा आमकां करीत भाशेन मेळटा जुदेव आनी ग्रेक ना गुलाम ना स्वतंत्र मनीस ना दादलो ना बायल ना तर जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी सगळीं एक आमी काय बरें कांतार म्हणटा आमी जेजू सोवें आमी सगळीं एक काय बरें कांतार म्हणटा हांव खरेंच आमी न्हय गरजेतूच एक आमी गांवांत वाड्यांत समुदायान एकपण करचें हें एकपण केन्ना येतलें जेन्ना हांव जेजूचो फांटो ती जेजूची फांटो तो जेजूचो फांटो अशें म्हूण ओळखून घेता हांव तेन्ना आमचे मदें हें जेजूची गुदाड कूड घडून येतली ते पासत भावभयणीनो पवित्र सभा एक सोसायटी न्हय एक एसोसिएशन न्हय एक क्लब न्हय बट अ मिस्टिकल बॉडी अ गुदाड कूड जेजूची आनी हे गुदाड कुडीन आमी वी आर ऑल कनेक्टेड आमी जशे फांटे कनेक्ट आसात आनी जेजूचें जिवीत आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत भरून येता दुसरे सुवातेर आमी जेजू उदेशी आमी देवाची भुरगीं जाता आमी देवाचे पुद्दो जाता वी बिकम सन्स इन द सन वी बिकम डॉटर्स इन द सन ओ थ्रू द सन म्हणटच बाबडीनो काय बरें सोत हांव देवाचो पूत जेजू उदेशी आनी हें आमकां सोत पवित्र पुस्तकांत बरे भशेन आमकां मेवता गालियेसकारांक बरोवन भाग्योन पावलू खेरीत भशेन म्हणटा आनी आतां आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो ओतमोन देवान आपणातान धाडून आमच्या काळजांनी घाला हें तुमी ताची भुरगीं म्हूण दाखोवन दिता पुताचो ओतमो आमच्यांत आसा आनी देखूनच आमी ताची भुरगीं म्हूण दाखोवन दिता रोमकारांकूय बरोवन आमकां खेरीत भशेन मेळटा तो म्हणटा तुमकां आनी एक पावट भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो ओतमो तुमी घेवंक ना
खरें म्हळ्यार तुमकां देवाची आपणायिल्लीं भुरगीं करता तो आत्मो की तुमी घेतला ताच्या बळान आब्बा म्हणजे बापा असो आमी उलो मारता आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या बराबर आपुणूच गवाय दिता. भुरगीं म्हणटोच आमी दायजी वय, दायजी भुरगीं देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. काय बरें भाव भयणीनो, these are basic truths of our Christian life. We are sons in the Son. We are daughters in the Son. आनी हांव हें स्वत ओळखून आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव. हांव कोण? हू एम आय? द बेसिक क्वेश्चन, फंडामेंटल क्वेश्चन ऑफ लायफ. हू एम आय? हांव कोण? आनी जेन्ना तूं तुजीच आयडेंटिटी नको, तूं कोण तो नको जाल्यार तुज्या जिविताचे एके भशेन विस्वास वाद्रे जातात. पूण तूं कोण तो जाणा. आयडेंटिटी क्रायसीस जेन्ना आमकां येता तेन्ना जिवितांत जाय ती बेसरवाय येता. पूण तूं कोण तो जाणा, यू नो हू यू आर, तेन्ना भाऊ भयणीनो आमचे जिविताचो बेस जिवंक आमकां एक भशेन बरें जाता. आनी ते पासत आमी आयजूय बी कोत्तेले हांव एके भशेन आमी जायत्यो बासावण्यो कोत्ता. म्हणटा सैतानांक तुमी पाठ कोत्ता, तूं तर देवाचो पूत, सैतानांक पाठ कोत्तलो आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ करतात मो, आनी सगल्या ताच्या बुळवण्यांक पाठ करतात मो. जें कितें सैतानाचें आसा तें आमी पयस दवरतले. वायटवे आसात, ऑल नेगेटीव एनर्जी, ऑल द सेटनीक, ते सगळे आमी पयस दवरतले. कित्याक आमी देवाची भुरगीं. आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. इफ आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड आय वील लीव दॅट आयडेंटिटी. स्वर्ग उक्तो जालो, ओ म्हजो अपुरबायचो पूत. बावडीनो, वी आर ऑल बिलावड ऑफ द फादर. काय बरें, यू आर माय बिलावड सन, यू आर माय बिलावड, दॅट आय एम गॉड्स बिलावड. असलें आस्वासन घेवन आमी जिवंक जाय. हांव कोण? आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. तेन्ना सगळें सैतानाचें आमचे मनांतलें काळजांतलें आसा तें पयस जातलें आनी हे भशेन आमी बरेंपण करूंक पावतले. देखून भाव भयणीनो, बावतिजमाची स्वता बावतिजम कितें हें उदीक उदीक नियाळ करया आनी जिवितांत जिवंक वावुरया. द मोर यू अंडरस्टँड, द डीपर द रियलिटी, द मोर यू लीव द बॅप्टिजमल कमिटमेंट. उबी रावया. आमच्या बावतिजमा दिसा केल्ल्यो त्योच बासावण्यो आनीक पावटी आमी नव्यान करुया. आनी तूं म्हणटा आसतना वय हांव सोत मानता. येस, टुडे यू मेक युअर पर्सनल कमिटमेंट. हांव, आमी म्हणचें न्ही, हांव सोत मानता. म्हणजे ल्हान आसतना आमकां आमचे मायन पायन आमकां हाडली इगोर्जेन, देवाक भेटयली. तुवें तुज्या भुरग्यांकूय हाडली, बातिजांत दिलो. आयज होच कमिटमेंट म्हजो खासगी करया. लेट्स मेक पर्सनलायज कमिटमेंट. बाबा भयणीनो, जेजू सांगता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निकिपिलें. ते पासत प्राचीत काळाची दोंडवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सुमयार सैतानांक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतोर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उचारून सांगात, सैतानांक तुमी पाठ करतात मो, ओय हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ करतात मो, ओय हांव पाठ करतां. आनी सगल्या ताच्या बुलवण्यांक पाठ करतात मो. ओय हांव पाठ करतां. आतां म्हणजे ओय हांव सोत मानता. सोर पोदवेदार देवा बापाक, सोरगार आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात मो. ओय हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतान जल्मलो. ताणें कोस्ट मरण सोंसलें आनी ताका निखिपिलो. तो मेलेल्यांतलो नव्यान जिवन जाला आनी बापाच्या उजव्याक बसला.
ह्या आमच्या सोम्याक तुम्ही सोत मानतात मू ओय हांव सोत मानता बापा आनी पुतातान उपजल्ल्या आमच्या जीव दिनारा पवित्र आत्म्यांक तूं सोत मानतात मू ओय हांव सोत मानता कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें आनी कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात मू ओय हांव सोत मानता तर आतां आमकां पवित्र आत्म्यान नवो जोलूम दिला आनी पातकांचें बोगसणें आमकां दिलां तो सोर पदवेदार देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा सोमेस्तांक सासणांच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी ह्या वेळार आमची मागणी देवा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ले आपुरबायेची आपोवणे आपल्या जिवितांतल्यान जिवंक आनी दुसऱ्याक ताचे आपोवणे आपुरबायेन जिवंक आपलो आदार सहकार दिवंक तांकां सांत जुजे वाजाचे मोजोतीन बापा लागीं कृपा मागुया जेजूच्या नावान बापा मागणे वेंचणुक्यो जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी आपलो वावर सगळ्या दादोसपणान आनी हुर्बेन करून आनी रात दीस आपले पोरचे पासत एकमतीन वावरूंक तांकां सांत जुजे वाजाचे मोजोतीन बापा लागीं कृपा मागुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका आमी जोन एकली बापाच्या दादोसपणान आसलोली ताच्या आपुरबायेचीं भुरगीं देवान आमच्या हातांनी घातलोलो दोन परगोटणेचो वावर काल्तिकायेन आनी जबाबदारेन करून आमकां सांत जुजे वाजाचे मोजोतीन बापा लागीं कृपा मागुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका आयज आमी सांत जुजे वाजाची भोक्ती वाडोवपाचो दीस पाळटना हो भोक्ती वाडोवपाचो वावर करतात तांचे खातीर मागुया ताणें आनी आमी दर एकल्यान हो वावर सगळे फिकरेन आनी मोगान करून सांत जुजे वाजाचे मोजोतीन बापा लागीं कृपा मागुया जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका बहुदेड बापा हे ल्हान भुरग्यान आमच्या नांवान तुज्या मुखार ही मागणी दवरल्यान आमच्या काळजांनी आनी मनांनी जायती मागणी आसात जायते विचार आसात तर आमच्या बावतिजमाचें मोल ओळखून घेवन आमी खऱ्यांनीच हें बावतिजम कितें आमकां शिकयता आनी बासायता तें जियोंक आमच्या वाड्यांत आमच्या गांवांत तूं आमकां तुजे कृपा आनी तुजो ओत्मो आमकां आयज बोरतेन फावो कर तुजे कृपेचो पावस आमचेर घाल ह्या मिसा उदेशी आनी ह्या वरवीं आमी खरेंच नीज तुजे पाटलावदार जावंक शेकर ह्या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन आमची पातकां धुवून काडून निर्मल करसा तुका भोगूंक देवा आनी
जेजू आसा जेजू तुवेंच दिल्लो भुरगो तुजो. बाबा पिढीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जाल्यार प्रमाण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मादून घेवं. बापा, तुझ्या अपुरबाईच्या पुता पोरगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका वंपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवून काडूंक ताणें आपल्या स्नानांच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो कुर्साचो योद्न जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी. आमच्या सर्वंडारा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. बापा, तूं सोर पदवेदार आनी सासणांचो देव, सर्व खाडी आनी सर्वताय आमी तुका सदांच दिनवासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोर्दान नदीन विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगोट केलें. मनीस जालो तुजो सोब आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक स्वर्गार्थान तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माकून तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोसान आमी प्रितवेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 Ranzo सर्वेस्पर तूं. सुखानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गे तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गे तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचेय पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. सोया जेजू आमी ओडोखातो आनी एखासितले पियेता इतले फावटी तूं वैभवान येवसो आमी तुजें ओरोन परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी आयज उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक हें भाग तुवें आमकां दिलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या मा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सगल्यांक आमच्या घरांत आनी आमच्या वाड्यांत एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. अंकवार सोर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करात. तांकां आनी तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडूंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे मिसा बेटेक आजीर आसात तांची, हे गांवांत रावतात तांची, परदेशांत आसात तांची, आयच्या दिसाची मांडावळ करतल्या सगळ्या वाड्यांची तुजे कडेन खतखत्यान मागतात तांची तूं दया कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन दवरून दिता आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजे वाजा बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां एक दीस वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक केंबाक फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेधार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. बाबा भयणीनो, देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो आनी आमकां हो देव बाप म्हूण दाखोवन दिले. आबा बापा म्हणूंक, कित्याक ताचे उद्देशीन जेजू उद्देशी आमी ताची भुरगीं जाल्या. वी आर सन्स इन द सन, वी आर डॉटर्स इन द सन. एक पावट खंय एक कोंबयेन पील काडलें आनी तिच्या पिलान सोब भोंवती दुसरी कोंबयेचीं तांतयां आसलेलीं आनी एक वेगळीच तरेचें तांतें आसलें. आनी तें तांतें खंय कोंबयेन पिलांक काडटोच पिलांय बराबर तें दुसरें पील वाडलें. आनी एक दीस खंय गोवन वयर वयताली आनी गोवन वयर वयता ती पळोवन त्या दुसऱ्या पिलांनी ती गोवन हालयता ते भशेन आपलीं पाकां हालयलीं आनी तें उडूंक लागलें. तें गोणेचें पील आसलें, तें कोंबयेचें पील नासलें. पूण कोंबयेच्या पिलां बराबर बरो भोंवन तांचे भशेन जाल्लें. भाव भयणीनो, बावतिस्मा उद्देशी अशेंच कितें घडटा. आमकां सैमा व्हडतें जिवीत मेवलां. आमचें जिवीत दुसऱ्या माशेन जावंक फावना. आमचें जिवीत देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत जावंक जाय. आमी सगळीं भाव भयणां एकामेकाची अशें ओळखून घेवंक. आमचे मदें भेद ना, भाव ना, जाती ना, खाती ना, अशें सगळें
आमी एक अशें मनान धरून त्याच बापाची भुरगीं कशी आमी बाराबर म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा, पूण इजोमलेले तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ जोवची येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजे कोडान रगत आमी शेंग वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास्ताडी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक कुडीक भलायकेन येती. ओच तो म्हज्या पुरबाईचो पूत, ताचेर म्हजें दादूसपण आसा. ह्या जेजूक लागून आमी देवाची भुरगीं जाल्या, एकामेकाची भाव भयण जाल्या. ह्या जेजूक घेतात तितलें सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात, तांचे बसत हे ओत्मीक कोमिन्याचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारां संस्कारा तूं सोदता तूं सदां आजीर आसाय म्हूण आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, मोग करता जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शिवूंक शिवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक तुजें भोव ओमळीक मासरगत मासरगत म्हज्यान म्हज्यान शिवूंक शिवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलोल्या परी हांव तुका हांव तुका भेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी सगलोच आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. एकवटा. तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कोचरूंक म्हाका कोदींच निर्मू नाका. निर्मनाका. आमेन. आमेन. उबीच रावया, प्रसाद प्रार्थनांत वांटो घेवया. प्रार्थया. बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. येदेणी आमकां फाव कर, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसात. देवाचे कृपेन आनी इगोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता क्लेडविन आग्नेलो फेर्नांडीस, पूत जुझे आनिसेत गिल्बर्ट फेर्नांडीस आनी सेलिना सबस्तियाना सोजा सांत बोल्यांतलो आमच्या गांवचो, आनी लॅरिसा सिक्वेरा, दू एंटनी लिनस सिक्वेरा आनी जॉयसी मारिया सिक्वेरा गांवांत तियेची रावता तिये. ही जावन हा तिसरी आनी निमणी चीट. देवाचे कृपेन आनी इगोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता मायरन जो फेर्नांडीस, पूत मार्तीन फेर्नांडीस आनी आंद्रेजा बर्गांचा पिंपल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो,
आनी मागदलीन मेगोना वाज, दू बेर्नादो वाज आनी बेंचमिता द क्रूज कास्तेल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा तिसरी आनी निमणी चीट. देवाचे कृपेन आनी इगोस मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजर जावंक फुडें सोदता जोसेफ जीसस वाज, पूत जुआंव कोसेसांव वाज आनी जोसेफा वाज सोनारवाडा जिल्ल्यांतलो आमच्या गांवचो आनी रेमेलिया डिसूजा, दू ग्रेगरी नातिविदाद डिसूजा आनी पेद्रिना गाल्दिनो गांवांत वारकाची रावता वारका. ही जावन हा पयली चीट. देवाचे कृपेन आनी गोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजर जावंक फुडें सोदता विलियम अवेलिनो क्रूज, पूत पिएदाद क्रूज आनी जोकिना क्रूज कास्तेल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी जुएला मेलिता रोड्रिगीस, दू मार्टिनो झेवियर रोड्रिगीस आनी मेरी रोड्रिगीस गांवांत वारकेची रावता वारका. ही जावन हा पयली चीट. काजर जावंक फुडें सोदता तांचे पसत आमी मागुया. गेल्या आयतारा दीस म्हळ्यार 2 तारखेर जानेराचे तुमचें धर्मदान जालां 16,155 रुपया, रुपीज 16,115. आनीक न्यू इयराक जावं रातच्या जावं सकाळच्या मिसाक कलेक्शन जालां 50,08,960 रुपया, रुपीज 58,960. खालसाची खोलायेन कावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. दिनवासता दोनूय कॉन्फरादीच्या वांगड्यांक जाणी आयच्या ह्या नोवेनांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिला. खेरीत भशेन म्हजे दिनवास पिंपलवाडो सॅक्टर 2 सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1 भावणांक तांच्या जबाबदाऱ्यांक खेरीत भशेन, कित्याक ही सगळी मांडावळ आयची तांणी बरे भशेन चलयली. इश्टानो, सुकूर सायबीण आमची आस्कारीन तिची नोवेनां चालू आसात. दिसपट्टी सांजे सॅक्टरां प्रमाणे नोवेनाचे मीस जाता 5:30 वरांचेर तेर्स आनी उपरांत मीस, सेरमांव आनी साल. पूण सॅक्टरांतलो नाहलोय जाल्यार कोणें आंगवण केल्या कॉन्फरादीच्या वांगड्यांनी पुराय सांजेच्या मिसांत वांटो घेवंक जाता. सगल्यांनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून सांजेच्या मिसांत वांटो घेवंक जायना देखून सकाळचे मिसूय आमी नोवेनाचे मिसूच कहें कोत्ता. 16 तारखेर आमच्या आस्कारिणीची परब, पूण त्याच बराबर गोंयच्या आस्काऱ्या बागेवन सुजे वाजाची परब. ह्या निमितान सकाळीं 9:25 आमी बागेवन सुजे वाजाचो तेर्स कोत्ता. उपरांत नोवेनाचेच मीस कशें त्याच विशयाचे नियाळ सकाळचोय जाता. फेस्त फुडल्या आयतारा दीस फेस्ताची मिसां हे भशेन आसात 6:30, 7:45 आनी 9:30. तिनूय मिसां पोरबेचीच कही, पूण 9:30च्या मिसाचेर पुरसांव आसतलें. मागता दोनूय कॉन्फरादीच्या वांगड्या लागीं तुमची ओपां आनी मुर्सां घेवन फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवंक. केन्नाच तुमी आजून पासून म्हाका लोजेक घालूंक ना. बायलो याद न्ही घेतलो. हाका लागून हे सगळे मोरान धरून सगळ्या कॉन्फरादींनी आनी सगल्यांनी घडटा ते भाशेन ह्या फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवचो. इश्टानो, तुमी जाणात कोवीड महामारी मारेकारपणी वाडत वेता. आमी मातशें कुयदाद घेवंक जाय. जी कोण इगोजेन भितर बसता तांणी विदावट एक्सेप्शन नाका वयर मास्क घालून बसचें. जरी तर तुका चडूच आडकोड जाता नाका वयर मास्क घालून बसपाक, जाल्यार तुमच्यान भायल्यान नाजाल्यार सायडीच्यान बसूंक जाता. जांकां कोणाक थंडी जाल्या, जोर येयला, तकली फोडटा, आंग फोडटा, तावो हरजता, तांणी थोडो काळ तरी बरें जायसर मिसांत वांटो घेवचो न्हय. फाल्यां 4 नोव्हेंबर सुकूर सायबिणीचे विशय जावन हा मारयेचे स्फूर्तेन सगळे भेद उतरून एकचारान जिवंक आमचेशी राव सोमया. फाल्यांय आमचे बरोबर मिस समोरमूंक आनी देवाचें उतर परगटूंक फादर गॅब्रियल आसतलो. फाल्यां सांजच्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ करूंक कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोजे खातीर एके भयणीक दिल्यात 10,000, पेरणींतले एके भयणीन दिल्यात 10,000,
माजील वाड्यांतल्या एका बाबान दिल्यात 2000, माजील वाड्यांतल्या आनी एक बाबान दिल्यात 10,000, माजील वाड्यांतले एके फामिलीन दिल्यात 5,000, कास्तेल वाड्यांतले फामिलीन हे शांदेलियर बदलपा खातीर 50,000 दिल्यात. पूण ते आमी आतांच बदलचे ना इश्टानो, हे साफ करूंक जाय आल्तार, काजारां हा आतां करूंक जायना. खोरेस्माच्या काळार कोत्तेले हांव पुलपीत साफ केला ते भशेन, आनी ते जाल्या उपरांत मागीर आमी हे शांदेलियर बदलपाचें पावल मारतले हांव. पिंपल वाड्यांतले फामिलीन एक वेस्टिमन दिला, जाचेर हिंगा मोदें वेडिंग ऑफ केना काना गांवांत लग्न वस्त्र्यान जेजू गेल्लो, जो आतां यादनीक काजाराच्या वेरेस्पेराच्या समारंभाक घालतलो, तो तांणी दिला. इनासियो वालीस आनी सबस्त्यांव कार्वालोच्या उगडासाक तांचे फामिलीन 30,000 दिल्यात. हे 30,000 तांचे खेरीत इंतेसांव हा. 2 आर्टिस्टीक कोदेलां कोत्तेले आमी न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक बसपाक, ह्या तांच्या इंतेसांवान हे 30,000 तांणी दिल्या. तर सगल्यांक तांकां तुमच्या नांवान दिनवासता. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, वावर धंद्याचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. आमी कोमिन्यांव लास्टाक घेतले. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या गोरेब्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून या सुकूर सायबिणीचे मजतीन अदीक बरी नांवस्ती क्रिस्तां जावंक बावतिजमांचे बासावण्यो जेवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Custodia vitor sodo Gabriel no man corda Evece Carurodros Am caigor mai sodo Evece Carurodros Am caigor mai sodo Amci mai munundakul Jesuk ma amci kati Munisa amci paso Toi tuka mundavur Munisa amce paso Toi tuka mundavur Cinamci nirmol saudi Nitrosar amka sabar Jesushi amka pavo Sodankal bagi saudi Jesushi amka pavo
लागीं जावं दी. आमेन. सुकूर सायबिणी आमचे पासत विनोती खोर. क्रिस्ताचे पासोनी आमकां फावो जावचे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भोवभागी दाखवार मारी, आज आमी भोगतीन भोवन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली, तशी आमकां तिचे विनोवणी दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ठाय. हांव विसरलो दिनवासूंक आमच्या गायन मंडळाक चॅल्सी हा, वायलट हा, स्नोविया हा, दुसरी हा, बरे भशेन मिसान वांटो घेवंक आदार दिलो. आमचे आज हा आनी तांकां तयार केलेली हा, तांणी बरे भशेन हें साल्व करूंक आमकां आदार दिलो. आनी सगल्यांक तुमकां कोफरादी आनी दुसऱ्यांक ह्या आशिर्वादान भरलेले नोवेनाचे मीस आमकां जाले. आतां कोमिन्याव घेवंक आमी तयार जावया. आयतार जाल्ल्यान कलेक्शन आसतलें.